प्रितीच्या भाव भयणींनो, जिवितांत दर वेळार जागृत रासून भोव गरजेचे. आयच्या नव्यानाचो विशय ओत्मीक जागृताय आनी देवाच्या पदवेचेर विश्वास दवरून जिवया. ह्या संवसारांत आमची पयण करतना भावार्थाची मनशां कशी आनी देवाचे आसने आमच्या जिवितांत सदांच अनुभवून जागृतायेन बऱ्या वायटाचो विवेक करून आयचो सेवादर आमकां उलो करता. जेन्ना आमी ओत्मीक जागृतायेन जियेता तेन्ना आमच्या जिविताच्या कश्टा त्रासां मदीं पासून आमी देवाचे पदवेचेर पातळूंक शकता. भाग्यवंत आगुस्तीन अशें म्हणटालो, ट्रस्ट द पास्ट टू द मर्सी ऑफ गॉड, द प्रेझेंट टू हीज लव अँड द फ्युचर टू हीज प्रॉविडन्स. विश्वासान आमचे फाटले जिवीत देवाच्या ताकदीचेर, वर्तमान जिवीत ताच्या मोगाचेर आनी फुडले जिवीत ताच्या आदाराचेर. ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी जागृत रावन आमच्या असतकायेचेर देवाच्याच आदारान आमी जैत करून दर एकल्याक कृपा मागुया. मोगाच्या इश्टानो, आतांच आमी आयकल्ल्या सुरवातीच्या उतरांनी आमची माद्र भयणीन आमकां उगडास केला आयच्या सेवादोरणेक रितीचो विशय. आमी ओत्मीक जागृतायेन आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास दवरून जिवंक आमकां उलो केला. तर आतां आमी ह्या बेलागीच्या कुर्साच्या तयारेच्या 5व्या नोवेनांत आमी वांटो घेता जाल्यार एक जावन आसा आमकां संदी मिसाक वांटो घेवन देवाच्या उतरांतल्यान संदेश घेवन ओत्मीक वाटेन जागृत आमी जावूंक, देवाच्या संबंदान वाडूंक आनी आमचे भितर जें कितें सारकें ना तें आमी जाग्यार घालूंक. तर आयज आमी ह्या पवित्र मिसाची भेटेन वांटो घेता आसतना सगल्यांक आमकां देवाची कृपा आमी मागुया. ओत्मीक वाटेन आमी जागृत जावंक आनी सगल्या वेळार देवाच्या पदवेचेर विस्वास दवरून ह्या संवसारांत आमची पावलां मारूंक ह्या मिसांतल्यान बापाची कृपा आनी घोटाय आमकां मागुया. आनी जायते फावटी क्रिस्ताची पाटलावदानां कशी आमचें जिवीत जियेता आसतना
आमच्या जिवितांत कोश त्रास पिडा उपरासता तेन्ना ओत्मीक जागृतायेन वाडूंक देवाच्या बळाचेर विस्वास दवरूंक आमी तितली उमेद दाखोवंक ना, देखून असल्या चुकीचे पातकाचे मिसाचे सुरवातेक आमी बोगसोडे मागुया आनी दूख धरून आमचे हात जोडून व्हडल्यान म्हणुया, हांव बारकी सोडपविता देवा आनी तुमकां आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोवंक प्रितीच्या बापान पडलेल्या मनशाक कुळाक उबारून तुज्या पुताक जमनीत हांव उबारचो आनी ताणें कुर्साच्या बळबळ्यान हिणपण भोगची म्हूण हो कोणीत जाणवायन आनी मोगान तुवें तिरायले हो कोटोळ तूं तुजो प्रेमीक मोग आमी फाका हांवठाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस कोड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजे सासणीक सूख भोगूंक उबारून बोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता त्याच आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो बरो देव जो तुजे सोमेचो पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचन प्रितुमेर मनशाचे खोटेपण चड वाडला म्हूण आनी दिसता ताच्या मनात वायटवी चिंतनान गोळटात म्हूण सदस्पणान पडले आपणे मनशाक रुचलो म्हूण सदस्पोट चड फोडलो आनी ताचे काळीज कंटवले आनी सदस्पणान म्हणलें हांवें रचला त्या मनशाक हे प्रितुमे विलो नाच करतलो तशेंच जनावरां जमनी वेळ्या जिवाण्या आनी अंतरला वेळ्या सुकण्या हांकांय नपयत करतलो तांकांय रचली म्हूण म्हाका दूख भोगता पूण नोय सदस्परां मांडलो तेन्ना सदस्परां नोयेक म्हणलें तुज्या कुटुंबाक घेवन तारवान भितर सर कित्याक हे पिडकी मदें म्हज्या दोळ्या मुखार तूं प्रमाणीक म्हूण हांव जाणा सगळ्या नितळ मनशांतल्यो दादल्या आनी स्त्रीदातीच्यो 7 जोड्यो घे मेल्ल्या मनशांतल्यो दादल्या आनी स्त्रीदातीच्यो 2 जोड्यो आनी अंतरल्या वेळ्या सुकण्यांतल्यो दादल्या आनी स्त्रीदातीच्यो 7 जोड्यो हे परी तांची जात आख्खे प्रितुमेर वयर नपयत जावची ना 7 दिसां भितर 40 दीस आनी 40 राती हांव पावस घालतलो आनी प्रितुमेर
हांवें रोजगार त्या सगळ्या जिव्या प्राण्यांक डान्स करतलो. सर्वेस्पराच्या उद्या परमणे नोईन सगळे केले. 7 दिसां उपरांत बुड्डेच्या उदकान प्रितून बोले. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. सर्वेस्पर आपले पोचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सगळीं म्हणया सर्वेस्पर आपले पोचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. देवाच्या भुरग्याक सर्वेस्पराक मोहिमा दियात. ताच्या नांवाक फावो ती मोहिमा सर्वेस्पराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराक पळणीपाट करात. जबाब सर्वेस्पर आपले पोचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयल्यान घासता. दर्याच्या ल्हारा अळसाण्याचेर सर्वेस्पर उबो जाला. सर्वेस्पराचो ताळो कितलो गडगडीत, कितल्या दोबाच्यान घासता सर्वेस्पराचो ताळो. जबाब सर्वेस्पर आपले पोचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. मोहिमेमून देवाचो गणगण सुटलो. ताच्या मंदिरांत सगळ्यांचो हो एकूच साथ आसता. मोहिमा दर्या सागरा वयर सर्वेस्परान शिवासन मांडला. सासणाक राजा कसो सर्वेस्पर शिवासनार बसला. जबाब सर्वेस्पर आपले पोचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. शुभ वर्तमानाक उबे रावया. कोण पासून मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. शीस उणें भरूंक विसरले. होड्यार तांचे कडेन एकूच उणो आसलो. तेन्ना जेजून तांकां अशें म्हणून शिटकायले, दोळे उक्ते करून फारिसेवांचे आनी हेरोदीचे फुगी विशीं चोत्राय दवरात. आनी ते एकामेकाक म्हणूंक लागले, आमचे कडेन उणें नात देखून तो अशें म्हणटा. हें जाणा जावन जेजून तांकां म्हणलें, उणें नात म्हूण तुमी कित्याक तुमचे भितर उलयतात? आजून पर्यंत तुमकां वळख ना, गिन्यानूय ना? आजून तुमचे काळीज कुड्डें जाल्लें आसा बी? दोळे आसून तुमकां दिश्टी पडना आनी कान आसून तुमकां आयकना उगडास धरोना काय? 5 उणे 5,000 लोकांक मोडून दिले. तेन्ना कुडक्याच्यो कितल्यो पाटल्यो तुमी भरून काडल्यो? ताणें म्हणलें 12. आनी 7 उणे 4,000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्याचे कितले खरोन तुमी भरून काडले? आनी ताणें तांकां सांगलें 7. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर तुमी आजून पर्यंत समजनात तें कितें? जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाच्या इश्टानो, आयचो विशय उद्वेग जागृताये आनी देवाचे उद्वेचे
विस्वास धरून जेवया हो विशय म्हज्या दोळ्या मुखार दवरून आनी आयच्या दिसाची दोनूय वाचपां नियाळून हांव नियाळ करता आसतना एका पुस्तकाची हांवें एक काणी वाचली ताचो म्हाका याद जाली ती म्हणल्यार एका दिसाक एक ग्रँडफादर शापाय आपलो नातू आसलो ग्रँडचायल्ड आसलो ताचे मुखार कांय लांकडाचे कुडके घेवन एक खुर्सा बरो आकार दिवन वावुरतालो आनी कसल्या वेळार आमी जाणा सुपुल्ले भुरगे फुडें तो पयले 7 वर्सांचो घडये आसतलो आनी आमी म्हणटात पयलीं 7 वर्सां इज अ क्वेशनिंग एज आमची भुरगीं आमचे लागीं परत परत क्वेशन करतात हें कितें तें कितें जायते फावटी आमी सांगूंक सोदिना मागीर ती आपुणूच टेस्ट करतात बोट टाच करून आपूण शिकूंक पावता एक एक फावटी सांगना जाल्यार तुज्याक देखून आत घालून ती कडेन टेस्ट करूंक शकतात म्हणून ह्या वर्सांनी आमकां सायकोलॉजी सांगता ते भाशेन आमी तांच्या प्रस्नाक जाप दिवपाक जाय आनी तसोच हो सुपुल्लो भुरगो आपल्या ग्रँडफादराक विचारता ग्रँडपा वाय द क्रॉस तूं लांकडाचे कुडके घेवन हो खुर्साचो आकार कित्याक दिताय दुसऱ्यो वस्तू तूं कित्याक करिनाय आनी कसल्या वेळार हो ग्रँडपा ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याची आपली नदर भोंवडायता आसता आनी सादेपणान ताका जबाब दिता तो कितें म्हणटा जितले फावटी म्हणटा खुर्साचेर नदर घालता तेन्ना म्हणटा म्हाका एके तरेचे 8वेच तरेचे बळ मेळटा कितलोय व्हडलो खुरीस म्हजो जावं कितलेय व्हडले म्हजे प्रश्न जावं पूण जेन्ना देव म्हज्या बरोबर आसा ते कितले व्हडले खुरीस आसा ते म्हाका ल्हान जावंक पावतात म्हाका इश्टानो ही काणी वाचतच म्हाका उगडास आयलो रोमन चॅप्टर 8 वर्स 35 to 37 जेन्ना भाग्योन पावलो रोमकाराक करून सांगता कोणाच्या म्हणटा आपणाक देवाच्या क्रिस्ताच्या मोगाक सोशिल्लो पेल्यान काडूंक जाय असो तो प्रश्न रोमकाराक घालता आनी उपरांत म्हणटा भूक पिडा जावं दुसरे कसलेय तरेचे कश्ट म्हणटा असल्या वस्तूंनी म्हणटा म्हाका देवाच्या मोगाक सोशिल्लो म्हणटा पेल्यान करून काडूंक जाता असो प्रश्न विचारता आनी चडशे फावटी म्हणटा देवान जेजू वरवीं आमचे स्वामी आपलो मोग दाखयलो देखून म्हणटा असल्या कश्टां त्रासान वेगळेपणान देखून आमी म्हणटात जातात बारीक सोयती म्हणून मोगाचे इश्टानो तेच भाशेन मातेवाचे 11 28 घडये जेजू आमकां उगडास करता जी कोण कश्ट करतात ओज्याच्या भाराकार आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां शांती समाधान दितलो मोगाच्या इश्टानो ह्यो वस्तू पवित्र पुस्तकांतल्यो घडल्यो तुमचे मुखार कित्याक दवरता काय आयचो विशय आमकां उगडास करता आत्मीक जागृताय आनी देवाच्या पदवेचेर विस्वास दवरून जिवंक आमकां मारता जायते फावटी आमी मिसान वांटो घेता जायते फावटी देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी जिविताक संदेश घेता पूण जायते फावटी आमच्या जिवितान कश्ट त्रास पिडो उपरासता तेन्ना आमी आमचो बाबार देवाचेर घालता आनी ताकाच लागून आयच्या दिसाची दोनूय वाचपां आमकां संदेश दिता ती म्हणल्यार आमी आत्मीक जागृतायेन जियेवूं सगळ्या वेळार देवाचे पदवेचेर आमी विस्वास करून आमकां उडास करता आयचे पयले वाचप जावन आसा उत्पत्तीच्या पुस्तका मेरेन वाचप आनी आमी घडये ह्या दिसांनी मी वाचताले हांव आयकताले हांव जेन्ना देवान संवसार रचलो मनशाक रचलो देवाक सगळें बरें दिसलें पूण आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता जेच्या देवान मनशाक आपणा भाशेन रचलो तोच मनीस पातकाचो गुलाम जाता पातक आदारता आनी देव मनशाचे नदर घालता तांचे वायट जिवीत पळयून तो निर्शेता पूण तरी आसतना ताजी एक नदर पडटा ती म्हणल्यार नोवाची आनी हो नोवा जावन आसलो प्रमाणीक मनीस देव निर्शेता करप निराशी जाता करप पूण नोवाचो बाबा
ताचे प्रमाणीकपण पळयून देवाक भरवसो मेळटा. आनी उपरांत आमी जाणां देव नोवाक सांगता, तुज्या भावार्थाक लागून, तुज्या प्रमाणीकपणाक लागून हांव तुज्या कुटुंबाक आनी कांय जनावरां हांव वाटायतलो. आनी तो ताका असो संदेश दिता, 7 दिसां उपरांत आपूण 40 दीस आनी राती बुड्डी घालतलो. आनी कसल्या वेळार नोवा देवाच्या उतराचेर, देवाच्या बळाचेर विस्वास दवरता. आनी उपरांत आमी जाणां देव नोवाक ताच्या कुटुंबाक आनी कांय जनावरांक तारपा वरवीं तांचो जीव राखता, सांबाळटा. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेन्ना जेजूचे शीश फकत एकूच गुणो घेवन येतात आनी कसल्या वेळार जेजू पळयता आपण हे शिशा मुखार कितली विजवितां केल्या. 5 उणे आसले ते 5000 लोकांची भूक मारली, 7 उणे घेवन 4000 लोकांची भूक मारली. पूण तरी आसतना आपले शीश दुबावता. आनी कसल्या वेळार हेरोदीच्या आनी फारिसेवांच्या फुगाची खमीराची खबर सांगून जेजू आपल्या शिशान संदेश दिता, म्हणल्यार आपणाच्या पदवेचेर विस्वास दवरून तो तांकां शिटकावणी दिता. तर मोगाच्या इश्टांनो, आयज जेन्ना आमी ह्या दोनूय वाचपाचेर जावत्मीक जागृतायेर आनी देवाचेर पदवेर विस्वास दवरून जिवया त्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना आमच्या जिविताक आमच्या कसलो संदेश घेवंक जाता काय. पयले सुवातेर आमी वळखून घेवया, लेट अस स्टे अलर्ट, स्पिरिच्युअली अलर्ट. सगळ्या वेळार ओत्मीक वाटेर आमी जागृत रावंक पावया. आनी सांगला त्या भाशेन आयच्या पयल्या वाचपाक असल्या जिविताचो आमकां नमुनो मेळटा. नोवा उत्पत्तीचें पुस्तक 6 9वी ओळ. नोवा ऑलवेज वॉक्ड विथ गॉड. सदांच तो देवा बरोबर चललो आनी ताकाच लागून देवान ताचो आनी ताच्या कुटुंबाचो जीव वाटायलो. पूण आयज आमी आमकां विचारया, ओत्मीक वाटेन आमी जागृत रावता काय आमी संवसारीक वस्तूंची गुलाम जाता. आनी ओत्मीक वाटेन जागृत रावन देवान आमकां जायत्यो सत्य फाव केल्यात. आनी ह्या वर्सा खेरीत भाशेन आमी सादारण उत्सवीक वर्सान आमी प्रवेश केला. आमच्या पाप साहेबान आमकां विशय दिला, वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप, भरवशाची यात्रेकार आमी. म्हणटोच देव आमकां ह्या भरवशाच्या सादारण उत्सवीक वर्साक आमकां संदी दिता आमचें जिवीत नवसरून एक बरें मुखार करून. जावचे जागे आमकां मार्गात देवाच्या थंयसर वचून इंदुलजेन सोडून जावं दयाळ करून आदार. म्हणटच जर तर आमी वस्तू ह्या उत्सवीक वर्साक केली जाल्यार पयले सुवातेर आमी ओत्मीक वाटेन देवाक खंयच्याय वेळार आमचेर मरण आयलें जाल्यार आमी देवाक जागृत मेळटलीं. दुसरे सुवातेर लेट अस ट्रस्ट इन द पावर ऑफ गॉड. देवाचे पदवेचेर आमी पातळया. आयच्या काळार आमी पळयता भुरगीं मोबायलाचेर पातयतात. भुरगीं एक फावट इस्कोलाक देखून वचूंक सोदिनात. तांचे लागीं आयफोन आसा, स्नॅपचॅट, फेसबुक, व्हॉट्सएप स्टेटस घालून ठेवल्यार ती हॅप्पी. आनी जायते फावटी आमची आवय बापूय मोग मारतात, भुरगीं म्हणटात मिसाक वचूंक सोदिना. कित्याक? जायते फावटी आवय बापाय देवाचो जागो घेतला आपल्या कुटुंबान. भुरग्यांक मागचे आनी सगळें दितात. म्हणून तांकां दिसता आमकां देवाची गरज ना. आमची आवय बापूय तांचे लागीं पयशे आसात, सगळे आमकां ते दितात. म्हणटच ती मिसाक वचून आमी जाणां आदी आमची आवय बापूय 5 भुरगीं मिनिमम, तरी आसतना सॅलरी लेस पूण सगळ्यांचो सांबाळ जातालो. पूण आतां सॅलरी सुबेज आसा तरी आसतना पावना. पूण आदी आवय बापूय देवाच्या पदवेचेर बळाचेर पातयताले. आनी देव तांकां कडेन शिकप नासलें पूण मॅनेज करून आपली जाणपाय दितालो. हालींच कोण म्हाका सांगतालो, उमकी आवय ती शिकप नासली पूण ताका जाणपाय आसली. उमकी आवय ताका शिकप ना पूण ताचे लागीं पयशे आसात पूण जाणपाय ना. म्हणटच आमी दुसरे सुवातेर देवाच्या बळाचेर पातळया. आनी तिसरे सुवातेर लिव वीथ फेथ एंड वॉचफुलनेस, म्हणजे आमी भावार्थान ह्या संवसारांत आमचें जिवीत जगुया. सगळ्या वेळार जागृत रावया. जशे परी आयच्या शुभ वर्तमानांत
जेजू आपल्या शिसांक सांगता तुम्ही म्हणटा जागृत रावात. कोणा विशीं? हेरोदीच्या फारिसेवाच्या फुगी विशीं. म्हणटोच आयच्या काळार आमी ह्या संवसारात जियेता आसतना आमी जागृत रावंक जाय. घडये जायतीं जाणां जावं संवसारीक वस्तू जावं मनीस जावं फुडारी घडये आमकां दुसरे वाटेन घडये व्हरूंक शकता. पूण असल्या वेळार जेजू दाखयता ती वाटेन आमी चलची गरज. तर मोगाच्या इश्टानो आयज जेन्ना आमी मिलाग्रीच्या कुर्साच्या 5व्या नोवेनाक आमी वांटो घेता आसतना आमी आमकांच विचारुया, आमी ओत्मीक वाटेन जागृताय आमी जिवीत जिवन वावुरता काय? दुसरे सुवातेर ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना आमकां णव्या भाशेन देवाचे पदवेचेर आमकां विस्वास आसा काय? तिसरे सुवातेर आमकां बाबा आमी ल्हान आसतना बाप्तिस्मा वरवीं आमकां फावो जालो. घडये आमी पिरायेन वाडल्या, घडये आमी कुडीन वाडल्या, आमी बाबार्थां कितली वाडल्या काय? जेन्ना आमकां संवसारांत ताळ्ळें येता तेन्ना आमी देवाचो उलो आयकून देवाच्या उतराच्या उजवाडाक आमी कितली जागृत रावन वावुरता काय? ह्या तिनूय प्रश्नांक आयज आमी जबाब दिवया आनी जेजूच्या पवित्र कुर्साचेर नदर घालून ओत्मीक जागृताय आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास दवरून ही संवसारीक जिवीत ही पयण आमी करूंक वावरून एकामेकाक परवशाची यात्रेकार आमी जावून आमकां जण एकट्याक बापाची कृपा आनी वटाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटींतल्यान आमी मागून घेवया. सद्या आमी रावया आनी ह्या वेळार कांय आमची मागणी आमच्यो गरजो पवित्रित्वे मुखार सगळे खातीकायेन आमी दवरुया. आमच्या गोडीत सुबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत ओत्मीक जागृताय सांबाळून आनी आपले पोचेची जागृतायेन फुडारीपण चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी पोचेची आनी शिस्तीची उदरगत करतना बऱ्या वायटाचो विवेक करूंक सगळ्यांच्या बरेपणा पासत तांणी वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. जागृताय आमच्या जिवितांत ना जाल्यार आमच्या जिवितांत वायट परिणाम जावंक शकता. आमच्या अस्पताळांचेर आमी जागृतायेन जैत व्हरून देवाच्या मोगान आमी वाडून आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. आमचे जायते गरजो आनी मागणी आमी बाबतान ह्या पवित्र जाग्यार घेवन आयल्या. आमच्या मागण्यांक जबाब आमकां मेळोवंक जिवितांत सदांच आमी जागृत आसूं ह्या मिलाग्रीच्या कुर्साच्या मोजतीन बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका.
ओतमीक जागृताय आनी तुज्या व्हडाचेर विस्वास दवरून ह्या संवसारांत आमी आमची पैण करूंक काय आमची मागणी सगळी खांतिकाय आमी तुज्या पांयां सोशी दवरल्यात. तुजी खोशी जाल्यार ही सगळी आमची मागणी आयकून घे आनी सदांच ओतमीक जागृतायेंतल्यान तुज्या बळाचेर पातयो धाडण्याचेर आमी जोत मेळून घेवंक आमकां तुज्या बळान आनी कृपेन बरोबर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. C14. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचे बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशां कुळाक पातकाचे बोगसणे जोडून घेतले. हेच बलिदान आतां आमच्या हातांतले मानून घेवन सर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी बळे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. आमची सर्वेस्परा पवित्र बापा सोद पोतवेदारांत सासणाच्या देवा सर्व खाणी आनी सर्व दाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखान तावन मरण उजरलें, रुखान तावन जिवीत उजोचें, रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दरबार तुजी दोन महिमा वाखाणटात. तांच्या सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता.
पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बेचारी ताणे कुडो घेतलो तुका तीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी उडले हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणले तुमी समेज घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान सासरी कलराचे हे रगत पातकाचे भक्षणे वेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वानवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात भावार्थाचो खूब पुरवठुया सोम्या जेजू आमी ओगो खाता आनी एकाच शिकले पियेता कितें गावतली तुमोय गोवान येसो आमी कितें बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडूची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उल्हास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवर बाबा फिलीप नेरी आमच्या मोवणी बाबा सिमियाव आमच्या आदारे मोवणी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मोगान वाडय पुनरुज्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यान तांच्या भावा भयणीची कामणी कर तांकां तुजे शागोती मेल्ल्या समेस्तान तुजे परजोळी मुखामण पडून फावो कर आमा समेस्ताची दर करून मागता आंकवार मारे देवाची मायक सांगाती बागीन जुजेर सपोती बागीन दोन दुदां सोर काळी तुका मागल्यार त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागीन जुजे बाजा बरोबर बागीन फ्रांसीस शागारा बरोबर सांजनाच्या सुखान आमकां मागो तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो पडूं जेजू क्रिस्ता तुज्या आवडीन त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान सदांच आमी ओत्मीक जागृतायेन वाडोवंक देवाच्या बळाचेर पदवेचेर आमी विस्वास दवरूंक आनी आमच्या जिवितान ताणड्यो जावं कोश पिडा उपरासता तेन्ना आमी जैतिवंत जावंक आमकां जोडेकडे बापाची कृपा मागून जेजून शिकयलोले प्रार्थन आमचे हात जोडून व्हडल्यान आमी उच्चारुया आमच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज जावं जी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वेळ आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या गोश्टींना तुजी आमची प्रार्थना करस आनी आमकां आनीक म्हणून दिवं नाका सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरशा वतरेकता तर आमकां जीवदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय
सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण ज्या पवित्र सोबीच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची श्री संसाराचे पाप घातले आमची कागद. देवाची श्री संसाराचे पाप घातले आमची कागद. देवाची श्री संसाराचे पाप घातले आमकां शांती. हो जावन आसा जेजू, जो आयज आमकां हेच्या विशयांतल्यान आपल्या उतरांतल्यान आमी ओत्मीक जागृतायेन वाडूंक देवाचे पदवेचेर विस्वास दवरून जियोवंक आमकां आपल्या बळान आनी कुर्बेन करता. तर ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेवन ताचे शिकवणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक सोदता. ती आमी सगळीं सोबागी म्हाका पळयली मेळटली. सोमिया जेजू क्रिस्ता, खुर्सार उपकारतना तुवें बापाक भेटयलेल्या तुज्या पवित्र कडी रोगतान तुवें आमकां पोसलाय आनी तुज्या खुर्सार उजोतल्या देवीक जिवान आमकां भरलाय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाताक आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता जेजू, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. मातशें बसुया.
मोगाच्या बाबान भयणान पयलीं सद्या तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान आमी देव बरें करूं म्हणटा. पयस पयसल्यान आवाडटान ह्या जाग्यार तुमी येतात. तुमकां तुमच्या कुटुंबाक देवान जायते आशिर्वादांनी बरो म्हूण आमी मागता. तुमकां एक एकल्याक देव बरें करूं म्हणटना आमचो यात्रेक भाव मदन लिओ फर्नांडीस ताका आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. Father Leo is the executive secretary of the diocesan pastoral secretariat. जंय आमची पॅरिश कावन्सिलां आसात. त्या पॅरिश कावन्सिलांनी जायतो बरो वावर जाता. हो वावर सगळो ताच्या फुडारीपणान तो चलता. आमचे जायते केंद्र आसात आमचे डिओसिसींत. तांचोय वावर सगळो कोऑर्डिनेट करूंक ही ताची जबाबदारी. ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. फाल्यां बुधवार आनी फाल्यांचो दीस आमी भेटयला कितें भाशेन मागूंक जी आमची भावा भयणां परदेसांत आसात. जायते कडेन बोटीर आसात, दुसऱ्या जाग्यांचेर आसात. आपल्या कुटुंबाच्या उदार पोसणाक लागून आपल्या गांव घरा सरशिल्लीं पयस आसात. तांचे बसून फाल्यांच्या दिसा आमी कितें भाशेन मागुया. कितें भाशेन असलोच ह्या जाग्यार जायतीं जाणां भुरग्याचे देणे मागूंक येतात. गेल्ल्या म्हज्या गांवांनी जायते अनुभव हांगासर भुरग्याचे देणे जी मागतात ताका मेळना जायत्या जाणांक. Even after 16 years of marriage, 10 years of marriage, 8 years of marriage, फाल्यां परवा क्रिस्तांवां दिसान ह्या मागणे कितें भाशेन आमी देवाक मागतले. आनी मागीर शुक्रारा दिसा पिडेस्तां बसत आमी मागतले. त्या दिसा मागीर शुक्रारा दिसा आमची भायल्यान पुरसाची वाट आसतली. 8:30 वरांचेर मीस आसतले. आनी मागीर मीस जाल्या उपरांत 10:30 ही सांजे 5 पासून हो पवित्र संस्काराक हो जोड नमस्कार आसतलो. तो दिसभर कोणाक जाता ताणें येवन थोडो तरी वेळ जेजू मुखार आमी सारुया. परबे दिसा आमची मिसां पयले मीस 6 वरांचेर, दुसरे मीस 8 वरांचेर आनी तिसरे मीस 10 वरांचेर. सांजे इंग्लीश भाशेन मीस जातले 6 वरांचेर. परबे दिसा आमचे स्टेजीचेर भायल्यान एक धर्मीक दाखोवण आसतली. प्रिन्स जेकबाची पाद्रे पियो बागीवोन पाद्रे पियो ताच्या जिविता वयल्यान. ताका टिकेट्स नात. तुमच्यान येवन ती पळोवं येता. येवचें म्हूण आमची विनंती. कोणूय पेजेक तांदूळ दिवंक सोदतात, दुबड्याक कसलोय आदार दिवंक सोदतात, मिसां दिवंक सोदतात जाल्यार आमच्या ऑफिसान तुमच्या येता दिवं येता. उबे रावन देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागूया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर्वपदवीदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो सुभाग आशिर्वाद घालूं. ओत्मीक जागृतायेन आनी देवाचे पदवेचेर विस्वास दवरून जियेवूंक वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मिलाग्रीच्या खुर्साचे मागणे बरोबर आमी करतले. आमच्या गायनाच्या जयाचेरय फाटल्या पानार आमकां ते मेळटा. पवित्र खुर्सा जेजूच्या कश्टा वर्णांच्या बरोबर तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें कारण केलें आनी जोडल्या आमकां मोगसाणे पातकाचे. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडले आमकां देवजिणी आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर गायची सासणाच्या सुखाची खुर्सार म्हणून तो मोगळा जेजू बाबा आर्दो जालो. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिरसान आपयलाय. कोणाक म्हजो फाटलाव करूंक कशी आसा जाय
ताणें आपणाकूच पाठ करची आपलो पुलीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान घेवचें होय मोगाळा जेजू नाकांत म्हाकाच नाकांत सगल्यो म्हज्यो खोट्यो मोगावल्यो एका म्हजो दिसपटो पुलीस आनी तुजे फाटल्यान येता तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी काडटा ताची खोशी तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकांचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाडटा तुज्या पुरसाच्या आदारान फुडें सरता मोग करून म्हज्या पेड्याचो बंदर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो न्हयच म्हाका बरें करतल्याचो पूण म्हाका कसलोच आदार वो फायदो हाडिनासतल्याचो आनी तेच भाशेन म्हज्या दुस्मनाचो म्हाका वायट करतल्याचो हें सगळें करून जेजू सरवंडा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें सांगचें आनी सोडचें पडटलें हें सगळें म्हळ्यार तुजोच पुलीस मोगडा जेजू हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव खुर्साचो ती पातकाची बोड घडली आनी पातकाचेर आनी सोड वायटाचेर सय केली म्हाका नाही हांवें पातकाचेर आनी सोड वायटाचेर झुजून सय करून आनी सोंसली काय तुजेर पात घेवना देवाचे कशे परवणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून कशें जावं Oh,
संस्कार जावं